काँग्रेस पक्षाचा, काँग्रेस पक्षाचा, धर्मेंद्र प्रधान को सैक करो, धर्मेंद्र प्रधान को सैक करो. काँग्रेस पक्षाचा, काँग्रेस. आज गोवा प्रदेश यूथ काँग्रेसीन आयोजीत केल्ल्या मशाल प्रोटेस्ट आमची एकूच मागणी आसा की जो हो धर्मेंद्र प्रधान भारताचो एज्युकेशन मिनिस्टर आसा तेणे इमिजिएटली रेजिग्नेशन दिवचें, नाजाल्यार ताका इमिजिएटली भारत सरकारान काडून उडोवचें. हो धर्मेंद्र प्रधान जो फेमस जाला नीट पेपर लीक करपाक, इतले युवक देशाचे जे नीट पेपर आन्सर करपा आशिल्ले तो पेपर ह्या मनशान बोल्सां भरून लीक केलो. यूथ काँग्रेसीन देशभरान हेजेर प्रोटेस्ट केले. आजही ह्या टायमार देशभरान ह्या विशयाचेर प्रोटेस्ट चालू आसा. भारत सरकार आनी गोंयची सरकार म्हणटा आमी स्वयंपूर्ण गोंय, स्वयंपूर्ण गोंय, गोंयकारां खातीर आमची सरकार, डबल इंजीन. हांव म्हणटा डबल इंजीन मिसफायर्ड सरकार. कित्याक आज तेंचो हो पोस्ट पळया बीजेपीचो ऑफिशियल हँडलाचेर, empowering India's middle class. Paper leak करून तुमी मिडल क्लासा एम्पावर करता? तुमचे भुरगे, ह्या मंत्र्यांचे भुरगे भायर वता शिकपाक, ऑक्सफर्ड, केम्ब्रिज, हांगा थंय. हांगा झुजता आमी गोंयकार आनी गोंयचे आनी भारताचे युवक, middle class, actual middle class. हेंकां मिडल क्लासाची म्हायती तरी आसा कितें ती? हे मिडल क्लास मिडल क्लास म्हणटात. गोंयकाराची सरकार न्ही ही. ही सरकार जावन आसा मिडल क्लासाची न्ही, अदानी आनी अंबानीची सरकार. आनी ते हे अशें आयकूं येता 20-20 30-30 लाख दिवन हे पेपर लीक करतात. आनी तेच न्ही, आतां आमी हो प्रोटेस्ट आतां आज करता, काल आनी एक पेपर लीक जाला, हे तुमकां म्हायती आसत नासत. महाराष्ट्रा कितें ती teacher TET, teachers eligibility test, हो पेपर परत धर्मेंद्र प्रधान आनी महाराष्ट्र सरकार कोणाची? महाराष्ट्र सरकारी हीच भ्रश्ट जुमला पार्टीचे सरकार. थंय हो पेपर टीईटीचो पेपर परत लीक जाला. आयज गोवा प्रदेश युथ काँग्रेसचो ह्यो मशाल यात्रा against the central government and against खास करून the education minister Dharmendra Pradhan. आयज आमच्या वांगडा फूल आमचे गोवा प्रदेश युथ काँग्रेसची अख्खी टीम आहा. आमचे एआयसीसीचे इन्चार्ज मनिकराव ठाकरेजी आहा, आमचे को इन्चार्ज अंजली निंबाळकरजी आहा, आमचे लिडर्स जावं आमचे समील वोलवेकर जावं जावं आमचो अमित पालेकर, आमचो मिडिया सेलाचो चेअरमॅन अमरनाथ पणजीकर आनी आमचे सगळे ब्लॉक प्रेसिडेंट युथ काँग्रेसचे, सगळे युथ काँग्रेसचे स्टेट कमिटी, सगळे डिस्ट्रिक्ट कमिटी, डिस्ट्रिक्ट प्रेसिडेंट सगळे जमा जाला हांगा एकूच डिमांड घेवन की Dharmendra Pradhan should be sacked. म्हणजे पयलीं हांव सदांच सांगतालें की मनीस हो शिक्षणांतल्यान घडटा. म्हजे सारको मनीसय आज जर तुमच्या समोर उबो आसा जाल्यार शिक्षणांतल्यान हो मनीस घडला. हे शिक्षणाचें म्हत्व आमच्या जिवनान कितलें आसता तातल्यान कळटा. जेन्ना आमी हे शिक्षणाक, जेन्ना आमी एक भुरगें, एक मिडल क्लास फॅमिली जेन्ना आपल्या भुरग्याक एग्जामी आन्सर करपाक लायता, एग्जामी आन्सर करता आसतना ते जेन्ना पेपर आसता ताका एक एक्सपेक्टेशन आसता की आपूण सिन्सियरली आनी मॅरीट हाजेर हे एग्जाम आन्सर करतलो आनी हे पेपर एक्चुअली लीक बीक जायना अशें आमचें सदांच हें आसतलें. पूण आज अशें आमी परिस्थिती पळयल्या की ह्या नीट एग्जामीक लागून, जे पेपर लिकाक लागून भुरग्यांनी जीव दिलो, पेरंट्सांनी जीव दिलो. आज आमी परिस्थिती पळयली, ज्या दिसा री एग्जाम जाली त्याय दिसा आमी पळयलें कशे तरेन भुरग्यां कडेन खेळ केलो गेलो. सो हो जो सरकार आसा हो शिक्षणा कडेन खेळ मांडटा. शिक्षण हे बेजीक नेसेसिटी आसा, त्याय गोश्टी कडेन खेळ मांडटा आनी त्या गोश्टींतल्यान जो जो युवकांचो विनाश जाता आनी फक्त एकाच मनशाक ते प्रोटेक्ट करता, धर्मेंद्र प्रधान जे एज्युकेशन मिनिस्टर आसा. कारण कितें तर तो तांकां खंय तरी जिखोवन दिवपाक शकता. सो ही जर भारतीय जनता पार्टीची सेल्फीश हेतू आसून युवकां कडेन जर हो खेळ करता, भारताचे जे फुडली पिढी आसा तांचे कडेन जर खेळ करता जाल्यार हाज्या पेक्षा वायट सरकार म्हाका दिसता आमकां आमी पळयल्लो ना. तेन्ना आमची मागणी आसा की धर्मेंद्र प्रधान जे आसा तांकां तांणी इमिजिएटली सॅक करचो. गोंयची परिस्थिती तर उलोवपाचीच ना, पूण अशा प्रकारचे जो सरकारान जो खेळ खेळला तो बंद करचो म्हणून गोवा प्रदेश जे यूथ कमिटी आसा तांचो किंवा बाकीचे जे यूथ आसा आनी काँग्रेस पक्षान ज्या तरेन हो फुडाकार घेतला ह्या अन्याया विरुद्ध आवाज उठोवपाचो, हांव तांचें अभिनंदन करता. श्री राहुल गांधीजीन ज्या तरेन हे भुरग्यां बरोबर रावन तांकां समोर बरोबर घेवन ज्या तरेन आज प्रयत्न चलयला की सरकाराक नमते घेवपाक लावपाचो, तांचोय हांव त्या खातीर अभिनंदन करता. देव बरें करूं. मशाली आनी मशाल हें प्रतीक जावन आसा उजवाडाचें, मशाल ही प्रतीक जावन आसा सत्या खातीर झुजपाचें. आनी आयज आमी तरणाट्या खातीर, ह्या देशभरांतल्या तरणाट्या खातीर झुजपाक आयज युवा अध्यक्ष अर्चित नायक आनी तेजे सगळे सांगाती आयज रस्त्यार देंवल्ले आसा. ह्या पवित्र जाग्याचेर, जो जागो सत्या खातीर आमचे सुटके झुजारी हांगा तेंचे प्रतिकाचो हे जागो जावन आसा, अशा पवित्र जाग्यार आमी आमच्या स्टुडंट्सां खातीर, आमच्या भुरग्यां खातीर, ह्या देशांतले फुडले पिळगे खातीर आमी ही मशाल आयज प्रतिकात्मक स्वरुपान हातीन घेतलेली आसा. मागणी करून की ह्या भुरग्यांक न्याय जाय आनी न्याय मेळपाक एक प्रमुख मागणी सगळ्यांची, गोंयभर न्हय तर देशभरान मागणी, जो शिक्षण मंत्री ह्या देशाचो आसा धर्मेंद्र प्रधान, नांव तेचें धर्मेंद्र, तितून धर्म आसा पूण तेणें केला अधर्म. सो असले अधर्म करपी धर्मेंद्र आमकां एड्युकेशन मिनिस्टर म्हूण ह्या देशाक नाका. आज ही मशाल मिरवणूक यात्रा खास करून ज्या पद्दतीन हे भारतीय जनता पक्षाचे भ्रश्ट सरकार आज गोंयच्या आनी देशाच्या युवकां कडेन खेळटा आनी त्या खातीर जी ज्या पद्दतीन नीट एग्जामचो घोळ जालो, आमी पळयता की देशाचो एज्युकेशन मिनिस्टर बाब धर्मेंद्र प्रधान हाका संपूर्ण जबाबदार आसा. ताज्या बरोबर हे देशाचे सगळे मुखेल जे मंत्री आसा, इन्क्लुडींग देशाचो प्रधानमंत्री, होवूय तितकोच ताका जबाबदार आसा. कारण आमी पळयता की NEET exam is one of the most prestigious exam. त्या एग्जामीच्या एग्जाम आन्सर केल्या नंतर पास जाल्या नंतर दोतोर जाता, पण बरे बरे नावाजलेले एक शिक्षीत दोतोर जाता. पूण अशा पद्दतीची नीट एग्जाम हांगा लीक करून म्हाका दिसता ह्या सरकाराक तुमी आज पळयत जाल्यार कितक्याशाच भुरग्यांनी आत्महत्या केली. हेजी एकाउंटेबिलिटी कोण दितलो, हेका जबाबदार कोण? सगळ्यांचे म्हाका दिसता तोंड धापून ते ओगी आसा. हांव अभिनंदन करता खास करून आमचे गोंयचे गोवा प्रदेशचे युथ काँग्रेसचे अध्यक्ष बाब अर्जित नायक आनी तेजे सगळे वांगडी, ते युवकां फाटल्यान ठामपणे रावले. आमी आंदोलन केलें, देशभर आंदोलन जालें. आज गोवा में आज़ाद मैदान पे हम लोग गोवा प्रदेश कांग्रेस कमेटी के अध्यक्ष डॉक्टर अर्चित नाइक, उनके नेतृत्व में उनका पूरा यूथ कांग्रेस का जो टीम है उनको साथ लेते हुए, उनके साथ हमारे इंचार्ज मानिकराव जी, मैं, हमारे district president Amarnath Panjikar incharge, advocate Amit Palekar ji, Samil ji, Shashank district president, Mangaldas district president, पूरा यूथ कांग्रेस और मेन कांग्रेस का जो टीम यहाँ पे आके एक ही डिमांड कर रहा है कि जो ये नीट पेपर लीक हुआ है, वो नीट पेपर लीक जिसके मिनिस्ट्री के अंडर हुआ है उसको उस सरकार के प्रधानमंत्री ने सैक करना चाहिए। और उस सरकार के मैं इसीलिए बोल रही हूँ क्योंकि मोदी जी ने परसों ही उनको उनके बर्थडे के दिन कॉन्ग्रेचुलेट किया कि आपके अंडर मिनिस्ट्री इतनी अच्छी चल रही है, और अगर हमारे देश का प्रधानमंत्री होता तो वो बच्चों के जो ये विश्वासघात हुआ है, जो बच्चे आज पढ़ाई करके डॉक्टर बनना चाहते हैं, देश की एक सेवा करना चाहते हैं, वैसे पेपर लीक के अगर मंत्री को जा अगर हमारा प्रधानमंत्री अच्छा काम कर रहा है ऐसे बोलते तो मुझे आज बहुत दुख होता है। खुद एक डॉक्टर हूँ, गायनेकोलॉजिस्ट हूँ, मुझे पता है बच्चे कितना अपना पसीना, खून पसीना, सिर्फ बच्चा ही नहीं पूरा घर उसका माँ बाप से लेके हर कोई उनके भविष्य के लिए झगड़ा करता रहता है, लड़ता रहता है। पर ऐसे इसमें अगर धर्मेंद्र प्रधान जी के अंडर में नीट एग्जाम पेपर लीक अगर होता है तो उनको सैक करना चाहिए, ये आज हमारी डिमांड है। क्योंकि आपने सभी लोगों ने देखा कि हमारा जो नेता है राहुल गांधी जी, वो कोटा में जाके उनके 7 बच्चों के साथ खड़ा होके उन्होंने आज भी सभी इंचार्जेस को, इंचार्ज सेक्रेटरीज को, सभी को न्योता दिया है, पत्र लिखा है कि आप सब लोग जाके अपने अपने स्टेट में यूथ कांग्रेस हो, एनएसयूआई हो, उनके साथ खड़ा होके मेन कांग्रेस ने भी सपोर्ट इस अभियान को करना है। और उसी उसी सलाह पे मेरा लीडर जो है राहुल गांधी, उसके आदेश पे आज मैं हमारे यूथ कांग्रेस को, गोवा प्रदेश के यूथ कांग्रेस को सपोर्ट करने के लिए आपके सामने आई हूँ। उसमें पूरे देश के युवा जो एग्ज़ाम दिया था वो परेशान हुए हैं, उनके माता पिता परेशान हुए हैं। उन्होंने जिस तरीके से मेहनत करके नीट के बारे में वह एग्ज़ाम देने के लिए तैयारी की थी, वो उनको आज नीट पेपर लीक होने की वजह से पूरी तरह पूरे हिंदुस्तान में युवाओं के बारे में और जो हमारे विद्यार्थी थे उनके बारे में बहुत नाराज़गी और इसका निषेध हर जगह पे हो रहा है। जो बीजेपी की गवर्नमेंट है, जो नरेंद्र मोदी वहाँ पे प्राइम मिनिस्टर करके बैठे हैं, धर्मेंद्र प्रधान जिनके ऊपर जिम्मेदारी दी थी, पिछले वक्त भी उन्होंने कहा था कि हम नीट पेपर या कोई भी परीक्षा अच्छी तरीके से करेंगे, हमने पूरा प्लान बनाया है। लेकिन दूसरे साल ही इसी तरीके से नीट परीक्षा के पेपर जो फूटे हैं, नीट परीक्षा के पेपर के इसमें जो धांधली की है, जानबूझकर धांधली की है, तो उनमें बड़े घर के बच्चों को उनको प्रवेश देना और गरीबों को वहाँ पे दूर रखना एजुकेशन से, इस तरीके की नीति जो अपनाई है इस देश के बीजेपी सरकार ने, इस देश के एजुकेशन मिनिस्टर ने, उसको पूरी तरह हमारे नेता राहुल जी गांधी उन्होंने लगातार इस बात को लोगों के सामने रखा है, सरकार के सामने रखा है कि जो धर्मेंद्र प्रधान है एजुकेशन मिनिस्टर, उनको जल्द से जल्द बर्खास्त करना चाहिए। लेकिन जो भी धांधली करता है, लोगों के खिलाफ जो काम करते हैं, उनको नहीं हटाने का इस तरीके का काम नरेंद्र मोदी बीजेपी सरकार कर रही है। अभी जो यहाँ प्रदेश कांग्रेस कमेटी के हमारे कार्यकर्ताओं ने, जो अर्जित नाइक और उनके सभी यूथ कांग्रेस के नेताओं ने, हमारे कांग्रेस कमेटी के सीनियर लीडर ने जिस तरीके से विड़ा उठाया है कि किसी भी हालत में हम धर्मेंद्र प्रधान का इस्तीफा लेंगे, इससे भी बड़ा बड़ा आंदोलन हम करेंगे।